नमस्कार. आयच्या सत्तागृहा भितर तुमकां सगळ्याक येवकार. आनी हे तिसरे आनी म्हाका दिसता ह्या माळेंतले सगळ्यांत मोठे पावर पॅक ब्लॉकबस्टर डिबेट घेवन आमी तुमचे म्हऱ्या येतात. कारण आज आमचे बरोबर गेस्ट असे आसात. हांव तुमकां सांगतलो कोण गेस्ट आसात ते तेन्ना म्हाका दिसता तुमी अजाप जातले. फर्स्ट आय शूड रियली बी थँकफूल टू बोथ ऑफ देम फॉर अग्रीइंग टू बी हियर, अग्रीइंग टू बी ऑन दीस डिबेट. पयले आसात आमचे बरोबर गोंय राज्यातले ज्येष्ठ राजकारणी, भारतीय जनता पक्षाचे फुडारी आणि ज्येष्ठ मंत्री मोविन बाब गुदिनो. मोविन बाब वेलकम. आणि एक दुसरे तुम्ही म्हाका दिसता ऑलरेडी स्क्रिनार पळयतात, जांची भाशणां सद्याक इतली गाजतात की कोंकणीतल्यो सगळ्यो ओपारी आणि कोंकणीतले सगळे थोमणे ते सद्याक दर सिटीक वचून विरोधकांक मारतात. ते गोवा फॉरवर्डाचे अध्यक्ष फातोड्डेचे आमदार विजयबाब सरदेसाय. आणि विजयबाब, सुरवात तुमचे कडच्यान करता. ही सगळी कोंकणीतली एक एक शब्द काढून ते व्हरून तांकां लोक अशी पीन मारता म्हणटाले. तुमी सामके दाबण पारय बिरय मारपाक लागल्यात सद्या भाशणांनी. इतली तिडक कशी? तुमचो काय कॅन्डिडेट ना, तुमी अलायन्सा भितर आसात, पण सद्याक भाशणां तुमची व्हायरल जातात ना. भाशणां व्हायरल जाता कोंकणीन आमी सांगचें पडटा, कित्याक ह्या दिसांनी नवो डिमांड आयिल्लो आहा की मराठी राजभास करची म्हणून. आनी तो बी बीजेपीक तो लागून ते सांगूंक जायना तांकां, तेंय बी दिसत आसत. सो ते खूब ह्या दिसांनी बदलपाच्यो खबऱ्यो उलयतात. तातूंत हेंय बी जायत म्हणून ते कोंकणीनूच ते सारकें तांकां समजता ते भाशेन आमची राजभाशेन आमी भाशणां दिल्लीं आहा. काँग्रेस म्हणटा आमचो 2022 प्री पोल एलाय आनी ताचे खातीर इंडिया अलायन्साचो आमी भाग अशेंच चोवन जातात. नॉट दॅट देर वॉज समथींग फॉर्मल अबाउट द इंडिया अलायन्स, पूण हांव तांचे बरोबर आसा. आनी इट्स बट नॅचरल. आय हॅव नॉट ब्रोकन द अलायन्स दॅट वॉज फॉर्म्ड प्री पोल इन 2022. एक बिफोर आय गो टू मोविन बाब, ही जी अलायन्स म्हणटात ताजो ऑन ग्राउंड तुमकां प्रभाव दिसता? कारण तुमी सगळे जाण एकठांय आयले सांगून की 2022 भितर डिव्हिजन जालें, डिव्हिजनाचो भारतीय जनता पक्षाक फायदो जालो, ह्या खेपेक आमी ते करपा दिवचे ना म्हणून. हाजो ऑन ग्राउंड इम्पॅक्ट दिसता तुमकां विजय बाब? ऑन ग्राउंड इम्पॅक्ट 100% आहा. की जेन्ना कोणीय शक्ती एक जातात तेन्ना ज्यो एक जाता तांकां लोक बरें म्हणटात, जर तो इशू सेंट्रल आसा जाल्यार. आनी जे लोक एकवट करनात ते पॉयंट आवट जातात. इन दीस केस RGP रेव्होल्युशनरी गोवन पार्टी हे स्पॉयल स्पोर्ट जाल्या, हे मतां फोडपाक उबे राविल्ले आसा. हे म्हाका दिसता सिद्ध जाल्लें आहा, चड करून साश्टीन आनी सावथ गोवान. पण बीजेपीन दवरल्या तांकां? बीजेपीन दवरल्या म्हणून सगळे लोक म्हणटात. ते बीजेपीन तांकां दवरल्या वो तांकां कोणें एकनाथ शिंदेन दवरल्या ते हांव नकळो, पूण लास्ट टायम तांकां एकनाथ शिंदेचे PAन दवरलेले अशें हें मागीर कळ्ळें. सो आतां तशें मागीर खूब कळूंक शकता, पूण लोकांक आज कळिल्लें आहा, जनता सब जानती है. लोकांक कळ्ळा की हे उबे रावल्या मतां फोडपाक. तांकां उबे रावल्या ते तुमी जे म्हणटात की तांकां कोणाचे तरी फूस आसा. कित्याक बीजेपी इज नॉट कॉन्फिडंट? बीजेपी जर म्हणटा आमी दक्षिणेक 60,000 जिखतात, उत्तरेक 1 लाखान जिखतात, मागीर तांकां कोणा अशी मदीं कित्याक घुसोवपा जाय? पळय कितें आहा जाणा तूं, बीजेपीचो वर्करांचो मोराल डावन आशिल्लो. तो खंय मोराल प्रायम मिनिस्टरान रेज केलो. आयचो पेपर गोवन, द गोवन म्हणटा इन द एडिट, हें हांव म्हणना, गोवन म्हणटा PM डिडंट टच ऑन गोवा इश्यूज, ओन्ली लिफ्टेड बीजेपी मोराल. आतां बीजेपीचो मोराल कित्याक देंवलो? कित्याक बीजेपीची तिकीट डिसायड करपाक टायम लागलो. आनी तांणी मागीर अशें एक ब्रँड घेतलो जो ब्रँड तांचे बीजेपी बरोच व्हडलो. हें हांव सदां म्हणटा, तांकां मागीर तें दुखलें. पूण ब्रँड धेंपो इज बिगर दॅन ब्रँड बीजेपी. हाजे खातीर तांणी तिका पल्लवी धेंप्याक तिकीट दिली. कित्याक बीजेपी भितर कोणाचीच लायकी नाशिल्ली बायलांची तिकीट घेवन उबे रावपाक. म्हणून बेस्ट अमॉंग्स देम वॉज पल्लवी धेंपे एंड दे गिव देम द तिकीट. हातूंत तांचे पार्टीचे भितर मातशी खवदळ जाल्याच आसतली. जी प्रधानमंत्र्याचें भाशण येवन ही खवदळ आतां सेटल जाल्या अशें न्यूजपेपर म्हणटात. सो हातूंत एक इशू असो आहा की बीजेपीचो मोराल डावन आसा आनी बीजेपीचो मोराल लिफ्ट करपा खातीर प्रधानमंत्र्याक हांगा येवचें पडलें. हें क्लियर कट आसा. ओके मोविन बाब, ते म्हणटात तुमचो मोराल डावन आसा म्हणून तुमी प्रायम मिनिस्टराक हाडले, म्हणून तुमी केडराच्या भायर वचून तुमकां महिला उमेदवार दिवचो पडलो आनी तुमी लीड बीड जी उलयतात त्यो सगळ्यो पोकळ गर्जना म्हणून गेल्यो. एक हांव पयलें सांगपाक सोदतां, मोरल आमचो सदां हाय आसा, पयलीं आशिल्लो आनी बाब मोदी येतोगूच हो मोरल आनी हाय जातलोच. येदे व्हडले लिडर आमचे सगळ्यान व्हडले लिडर आख्खे विश्व मानता, तो येयल्यार मोरल कोणाचो हाय जावपा ना. इनफॅक्ट ना ते फॅन्स सिटर आसा तेय हे सायडी येवपा लागले. आनी हांव एक सांगपाक सोदतां
ते खास करून आमी साऊथ गोवा सिटाचे उलयतना दक्षिण गोंयचे उलयतना आमकां पूर्ण विश्वास आसा आमी बेश्टे वयल्या वयर उलयना 50 ते 60 हजारान आमी जिखता म्हूण. लास्ट टायम सुद्दां जेन्ना हार जाल्ली एक 9,000 सुमार वोटांनी तेन्ना MGP आमचे बरोबर नाशिल्ले. आज आख्खे 40 आमदारां मदें 33 MLA सपोर्ट आवर गव्हर्मेंट. दक्षिणचे खास आमदार जे आमचे बरोबर लास्ट टायम नासले ते आमचे बरोबर आसा. म्हणजे एक सिद्ध जाता की तेंचो सपोर्ट सुद्दां एक 50% 60% सुद्दां आमकां येयल्यार वी आर थ्रू बाय दॅट 50-60,000 मार्जन. इनफॅक्ट एक अजाप जावपाक शकता तेज्यावन मायजूय एकदां जावपाक शकता. कित्याक जावपाक शकता कित्याक एक MGP फॅक्टर आसा आनी एक इतले जाण आमकां जॉयन जालो तेजो फॅक्टर आसा आनी तितून मायनॉरिटीचे MLA कितलेशे आसा. आनी जे नरेंद्र मोदी बाब हांगा आयले मायनॉरिटीची मतां तुमकां पडटली. आतां बाब नरेंद्र मोदी जेन्ना येयला जे आतांच बाब विजय इतले सिनियर लिडर आसात ते एडिटोरियलाचेर तेणें कोट केले की लोकल इश्यू कांय उलोवना. गोंयचे उलयला टुरिजम हा सगळ्यान व्हडलो बुस्ट दितलो म्हूण. गोवा हॅज टू बी द वेट डेस्टिनेशन म्हणजे वेडिंग डेस्टिनेशन वॉट ही मेंट एंड वन ऑफ द बिगस्ट कन्वेन्शन सेंटर उपलब्ध गोंया टुरिजमाचेर आसा. जेन्ना तो उलयता की टुरिजम आपण इतलो फुलयतलो तेजेर सगळेच फुलतले गोंयचे आनी ताका काळजी आसा सारकी गोंयची म्हूण दाखयली. दॅट इट सेल्फ इज गोइंग टू हेल्प अस बूस्ट. दुसरें तेणें स्पश्टपणे सांगलें आपलो प्रवास जो पॉलिटिक्सान आसा आनी हांव मुद्दम गोंयकारांक सांगपाक सोदतां जेन्ना ताका कॅम्पेन चीफ केलो गोंयांतसून हाव कॅन यू फॉरगेट. म्हाका ऑलरेडी आनिकूय म्हाका म्हायती आसा जे गोंयकारांक घोडी खबर ना आसतली. जेन्ना तो एक ल्हान मिटिंगे आयिल्लो एक BJP ऑफिस बेरर म्हूण एक हॉटेलां मिटींग चलताली तेन्ना ताका एक कॉल आयले की गुजराता इमिडिएटली यो म्हूण. नेक्स्ट डे आमी सगळ्यांनी म्हणजे लोकांनी पळयले नेक्स्ट डे तो स्वेरींग इन जाता एज चीफ मिनिस्टर ऑफ गुजरात. सो गोंयांत ताका स्पेशल मोग आसा. तो मॉरल बूस्ट करपाकूच येवना तो केन्नाच विसरपाक शकना. गोंय इज लायक अ लकी टेलिस्मॅन फॉर हिम. गोंयचे लोक ताका खबर आपले लास्टाक प्रेम करता आनी तो प्रेम दाखयतले. मोदी फॅक्टर इज गोइंग टू प्ले अ व्हेरी बिग रोल बोथ नॉर्थ अँड साऊथ. विजयबाब मोविन म्हणटात तांचे कडेन 2 गजाली आहात. एक आमदारांचे गणित आणि एक प्रधानमंत्र्यांची केमिस्ट्री. एरिथमेटीक आणि केमिस्ट्री दोन्ही तांचे कडेन आहात. तुमचे कडेन कितें आहा? पयलें म्हणल्यार बाब मोविनान म्हणलें की सुदीन ढवळीकार तांचे कडेन आसा. पयलेंच ना बाब मोविन सुदिनाचो इतलो मोग करता हें पळोवन विदीन द कोएलिशन बरें दिसलें. कित्याक सत्य परिस्थिती तशी ना आनी ह्यो खूब गॅरंटीज ज्यो दिता तातूंत मुख्यमंत्री आपली गॅरंटी म्हूण दिता. मुख्यमंत्र्याच्यान गॅरंटी दिवंक जाता की सुदीन ढवळीकार उरिल्ल्या टर्मान मंत्री उरतलो म्हणून. हें हांव चॅलेंज करता ताका. सुदीन ढवळीकारा खातीर आतां ते जिखता म्हणटात वन ऑफ द फॅक्टर्स. आतां ह्याच सुदीन ढवळीकाराक मंत्री दवरतले म्हणून आतां बिफोर इलेक्शन मुख्यमंत्री अनावन्स करता गॅरंटी म्हणून दिता. हांव तुका चॅलेंज करता हाजेर. एक जालें. दुसरें जे कोण फुटून आयल्या म्हळ्यार देवाक जे फुटून गेल्या ते मनशांचेर आमची लीड वाडटली म्हणटात. अरे लोक हे आमदार देवाक मानना आसत पूण लोक देवाक मानतात आनी देवाक जे फटयतात आनी खंयचे सगळे देवाक फटयले कॉन्स्टिट्युशनाकूय फटयले. सपूत घेतना कॉन्स्टिट्युशनाच्या नांवान घेतलो आनी मागीर महालक्ष्मीच्या देवळान गेले मागीर दर्गान गेले मागीर बांबोळेच्या खुर्सा फुडें गेले आनी सगळें इतलें जावन लोकांक फटयल्ले मनशांक लोक कशे आसतले तांचे बरोबर आनी तांचे खातीर तुमी कशें जिखता हें पयलें म्हाका सांग. दुसरें आतां प्रधानमंत्र्यान सांगलें की गोंय 2 MP पचूं आसूं पूण आपल्याक तें काळजान सामकें स्पेशल प्लेस आहा म्हणून. बरें दिसलें हाजेर. टुरिजमा खातीर मोविनान म्हणलें की अशें हें करतलो तशें करतलो. विजा ऑन अरायवल फ्री गोंयांत कित्याक ना आनी आज मेरेन डबल इंजीन सरकार हें कित्याक करूंक शकना. जे सगळे नॉर्थ साऊथ ईस्ट एशिया डेस्टिनेशन्स दुबय सगळे करतात. आज पयर बाब मोदीन म्हणलें की वेड इन इंडिया 2 दीस जाल्या. आयचो गोंयचो टुरिजम डायरेक्टर दुबय वता आनी म्हणटा वेड इन गोवा आमी ऑलरेडी केल्लें म्हणून. सो प्रधानमंत्री मोदी परस हे फास्ट की 2 दिसान आनी पयलो प्लॅन केल्लो हांचे रेडी जाले. हे कोण सांगता? हे सगळीं फकाणां.
हे सगळे एडवर्टिजमेंट आणि पयशे खावपाची Okay. लक्षणां टुरिझमाचे Before I रोड go शो to- म्हणते स्कॅम बरं, before I- टुरिझम before I go to- कोण दुबयच्यान हय. लग्न जावपाक गोंयांत येवचो ना बरें बिफोर आय गो टू मोविन बाब ते म्हणटात की आज तांचे बरोबर सुदीन बाब आसा रवी बाब आसा तुमचो शेजारी दिगंबर बाब आसा ते साश्टी भितर आज तांचे कॉन्फिडन्स आहा दिगंबर बाब बी आशिल्ल्यान हय. तुमी साश्टीक आहात हय. तुमी सामको हे तांगे कॉन्फिडन्स काडून पपाये बांदतात हांव दर इतले कॉन्फिडन्स आहा जाल्यार आज दिगंबर कामत कित्याक आयलो ना मोविनाक कित्याक धाडलो मोविनांनी आमी म्हणजे एक वेवलेंथ आशिल्ले तोय युथ काँग्रेस प्रेसिडेंट आशिल्लो हांवूय युथ काँग्रेस प्रेसिडेंट हा. आसलो दिगंबर युथ काँग्रेस नाशिल्लो ती तो wavelength- कित्याक येवंक ना ती तो wavelength- येवंक ना कित्याक तो भिला मोविन बाबाची वेवलेंथ चेंज जाल्लो दिसना वेवलेंथ चेंज जाले आसत रे पूण ही कॅनॉट फॉरगेट इज रूट्स हा. तो खंयच्यान वयर चल्ला राजकारणान हांवूय त्याच हातून तशें चल्ला. मला आज म्हजोय पक्ष सेपरेट तशें मला दिगंबर बाब आयला तूं म्हणटाल तोय काँग्रेसी येवपाक आशिल्लो लागलो. आपुणूय हांव काँग्रेसी आशिल्लो हांव राविल्लो दिगंबर कामत कित्याक येना काय म्हणून हय. कित्याक आज दिगंबर कामत सगळ्यो काणयो सांगता तो इतलेंय सांगता की देव आपल्या कडेन उलयता म्हणून एक पॉलिटिशियन ना देशान न्ही जगान ना जो सांगूंक शकता की देव आपल्या कडेन उलयता म्हणून. Okay. येदो व्हडलो कॅटिस्ट Okay. आज कित्याक येवंक ना मोविन बाब ते म्हणटात जाणी सगळे देवाक केटायले संविधानाची शपथ घेवन केटायली तांचे बरोबर लोक रावतले काय म्हणटा ते तुमगे गणित म्हणटा ते हाजे बिघडटले पहिले ते आन्सर क्वेश्चन म्हणे हांव आणि पहिले तुमची वेवलेंथ ती सांगा हांव म्हाका पहिले मातशी. एकूच सांगपाक सोदतां आमचे वेवलेंथ म्हणल्यार आमचे वेवलेंथ वी हॅव कम फ्रॉम द यूथ मुवमेंट तोय यूथ काँग्रेसान आशिल्लो हांवूय आशिल्लो म्हणजे आमचे मुडावीक आमी कनेक्टेड आहा लोकांत ते तो म्हाजेय एडमीट करता हांवूय तेजे एडमीट करता कांय हरकत ना हांव बाब विजया येदे व्हडलो सिनियर लिडर मानता आनी यादूय करता एक टायमा आमचे बरोबर तेय सरकारान आशिल्ले आमच्याच पक्षान आशिल्ले पॉलिटिक्स इज ऑलवेज डायनॅमीक फाल्यां तरी फातोड तेजे कॉन्स्टिट्युन्सीन आमकां बरी व्हडली लीड मेळ्ळी हय तो सांगता सुदीन आसतलो काय ना हय. फाल्यां कोणें पयला फाल्यां ते डिसिजन घेवपा जाता डायनेमिक डिसिजन एनी वन कॅन टेक ताका आफ्टरवर्ड्स आमंत्रण दिता आनी आनी फाल्यां घोडी विजय असो आसपाक शकता न्हू हे कोण नाकारपाक शकता फाल्यां फातोर्डा आमकां बीजेपी लीड मेळ्ळ्यार मेळपाक शकता तुम्ही आमंत्रण दितात विजय बाबा की अशें जावं? तेका आमंत्रण सदांच आसा हा ओके कित्याक ते आशिल्ले आमच्या पक्षान तेच भाशेन हांव आनीक सांगपाक सोदतां जे ते सांगता आमकां येवन कांय जाण इन्क्लुडींग दिगंबर कामत और बाब रवी नायक आनी हेरूय आमकां कोण जॉयन जाले ते फायदो जावं ना तेका हांव खात्रेन सांगपाक सोदतां हो फायदो आमकां खूब जालो आनी हे आमी प्रचाराक वयता तेन्ना हांव भोंवता तेन्ना हे सारकें स्पश्टपणे दिसूं येता आनी हांव समजता तांकां सुरवातेकूय हांवें ओदो सांगिल्ले की इवन आमकां 60% सपोर्ट तरी मेळ्ळो जाल्यार आमचे स्वीप जाता तांकां जो सपोर्ट आसलो तो तेंचे असेंब्ली टायमार हे तुमचे arithmetic. सो ना हे अरिथमेटीक हे सिंपल अरिथमेटीक अशें जावपाक शकना की एक जो सिटींग आमदार आसा उरला ती तेजी 3 वर्सां आसा डेव्हलपमेंटा लागून ते सगळे आमकां जॉयन जालात बेश्टे येवना तेणी पयले बीजेपी इतले विकास करता सगल्यो स्किम्यो बीजेपी थ्रू जाता डबल इंजीन गव्हर्मेंट सेंटराकूय तोच सरकार आसा तेका लागून ते डेव्हलपमेंटा खातीर लोकां काम करपा खातीर येयला आनी पयला ते आतां गेले ते टायम ते भितर आहा तेन्ना कितले लोकांची कामां जाला हय. कितले डेव्हलपमेंट जाला हुंयची कामां घेयला हय. आनी हे दृश्टीन ते आमकां जॉयन जाल्या Okay. आनी ते दृश्टीन डेव्हलपमेंटाचे उलयतात तेन्ना बाब विजयाकूय खबर आसा तेजे फातोर्डाकूय लास्ट टायम आमचे मान्य प्रधानमंत्री तेजे कॉन्स्टिट्युन्सीन थिंगा आयले ते निमित्तान कितली तेकाय कामां जावन मेळ्ळे ते सो बीजेपी बिलिव्स इन डेव्हलपमेंट Okay. आनी डबल इंजीन मोदीचे आमकां मदत जाय फुडारा आनी एक डिस्टिंक्शन करपा जाय लास्ट सांगता हय. हे नॅशनल इलेक्शन जावन आसा हे नॅशनल इलेक्शन जाल्ले कारणान नॅशनल इश्यूज हाडपा जाय आज हांव पळयता गोंयान जे विरोधक आहात ते लोकल इश्यूज हाडटा सगळे लोकलूच इश्यूज हाडटा Okay. हेच इश्यू लास्ट टायमूय आशिल्ले लास्ट टायम हे सगळे इश्यू आसतना तिसरे खेपे आमचो सरकार निवडून आयलो इनस्पायट ऑफ सो कॉल्ड एंटी इन्क्युबन्सी व्हॅलिड पॉयंट विजय बाब 3 गजाली पहिली गजाल ते म्हणटात की फाल्यां फातोर्डा जर बीजेपीक लीड मेळ्ळी जाल्यार म्हणटा तुमी सुदिनाचे बी उलयनाकात तुमकांय म्हणटा ते सारके आमंत्रण आसा निमंत्रण आसा दारां उगडी आसात दुसरे म्हणटात ते की सगळे लोक जरी कित्याक जाय आसपाक 60% सुद्दां तांचे बरोबर जर रावले तांचे वोटर वील स्वीप द इलेक्शन आनी तिसरी गजाल तुम्ही हायपर लोकल कित्याक करपाक वतात हे नॅशनल इलेक्शन हे 3 आर्ग्युमेंट तांचे पयलें म्हणल्यार हांव एक लोकल पार्टी हय आनी लोकल पार्टी म्हणून हांवें पर्रीकाराक सपोर्ट केल्लो मुखेलमंत्री जावपाक पर्रीकार म्हणटकर हाणें आमचो घात केलो सो म्हाका हें इन्विटेशन तो दिता जाल्यार पसून तें इन्विटेशन ताणें दिवप ना घात करपी मनशान तें दिवंक जाय आशिल्लें आनी हांव तें एक्सेप्ट करपाक तयार ना हें म्हजें उगड हातून हें एक जालें
नाही, दुसरीकडच्यान बी आयल्यार आमंत्रण बी एक्सेप्ट करतले काय ते पळोवया रे पयलीं लेट्स नॉट पयलीं शिता फुडें मीठ खावचें ओके आतां जालो फायद्याच्यो खबऱ्यो बाब मोवीन म्हणटा की हे सगळे आयले 60% पसून उरले जाल्यार तांकां आमकां फायदो जातलोच तुमकां जर फायदो जातलो तुमी पल्लवी देंप्याक कित्याक दवरले तुमी फातराक दवरूंक जाय आसलो मरे धर तुमकां इतले ह्या आमदाराचो फायदो जाता तुमकां येदो व्हडलो हाय प्रोफायल ब्रँड देंपो हाडूंक कित्याक जाय आसलो तुमी कोणाकूय धरून फातराक निवडून हाडूंक शकताले हाजे पयलीं व्हडले व्हडले पॉलिटिशियनांनी सांगिल्लें आहा की फातराक पसून दवरून आमी जिखोवन हाडूंक शकता म्हणून अशें म्हणिल्लें आहा अशें आसतना तुमी हें आतां थर्ड म्हणटा डेव्हलपमेंट बाब मोविनान म्हणलें म्हजो मतदारसंघान डेव्हलपमेंट जाला पूण हांव बीजेपीन वचूंक ना वचनासतनाय डेव्हलपमेंट जाता सादें कोत की बीजेपीन वचूनच डेव्हलपमेंट जातलो अशें ना तिसरें एक लोकनिती CSDS सर्वे म्हणून आयल्या तातूंत ते क्लियर कट म्हणटात की आयचे तरणाटे मानतात की इतले एडवर्टिजमेंट चालू आहा की सगळे पयशे आनी एडवर्टिजमेंटाकूच मोडले डेव्हलपमेंटाक पयशे उरूंक ना म्हणून तांचे कडेन सो हें जेन्ना परिस्थिती आसता तेन्ना डेव्हलपमेंट आनी कसलो डेव्हलपमेंट कांय ना थंय डेव्हलपमेंट म्हणटा सेल्फ डेव्हलपमेंट आपल्यो जमनी कन्वर्ट करपाच्यो आपली कामां करपाची म्हणून ते फुटल्या ओके तूं लोकांक कोणाकूच सांगनाका की लोकां खातीर हे फुटल्या म्हणून ते लोकां ते म्हणटा खातीर 60% लोक सुद्दां रावल्यार तांगेले जाली म्हण गणित सादली म्हण बरें तुका आनी एक सांगता हांव हय जे इश्यूज नॅशनल इश्यूज म्हणटा पळय हय नॅशनल इश्यू बाब मोवीन GST कावन्सिलाचेर आहा आमकां डबल इंजीन सरकारान न्याय दिलो GST कावन्सिलान हांव आतां परतें उलयतां जें बाब मोविनानूच म्हणिल्लें की ग्रॉस गेमींग रेव्हेन्यू म्हणटा काजिनो इंडस्ट्री खातीर ते कॅल्क्युलेशन तंब्रूल वापरूचो ताजें आयकलें ना देर इज अ टॅक्स टेररिझम इन दीस कंट्री आनी गोंयाक स्पेशल जर तुमी ट्रीट करताले जाल्यार गोवा इज द ओनली प्लेस हॅव्हिंग काजिनोज बाय दे डिडंट सेपरेटली बरें मोहीन बाब आयची नेव्ही आज नेव्हीची दादागिरी इतली चल्ल्या की मोविनान म्हणिल्लें आहा की नेव्ही शेमलेस म्हणून हे फनल झोनाचे हाजे खातीर फनल झोनाचो जो इश्यू ताजे मतदारसंघात डबल इंजिनाचे फायदे थंय जावपाक जाय बरें ताजेरूच अन्याय केला ताजेर सोड बीजेपीचे मोहीन बाब रिस्पॉन्ड टू दॅट ते म्हणटात तुमगे डबल इंजिन जर इतली बरी चलता जाल्यार इतल्या म्हत्वाच्या मुद्द्यांचो सुटावो कित्याक जायना नंबर 1 नंबर 2 तांचे म्हणणें आहा की तुगेले आमदार गेले आनी जर डेव्हलपमेंटा खातीर गेले आपल्या डेव्हलपमेंट कसो जाता काय म्हणितलो बरो हांव एक खात्रेन सांगपाक सोदतां पयलो डेव्हलपमेंटाचो तो उलयतना BJP डिस्टिंग्वीश करना हुंयची रुलींग कॉन्स्टिट्युन्सी आनी हुंयची ओपोजिशन कॉन्स्टिट्युन्सी आमकां जाय सगलो लोक आमचो आज आमी पार्लिमेंटरी इलेक्शनाक सुद्दां वयता तेन्ना सगळे लोकांचे आमकां कित्याक प्रतिसाद मेळटा कित्याक सगळे लोक आमचे बरोबर रावपाक सोदता आमी ओपोजिशन देखून चोयनासतना ऑलरावंड डेव्हलपमेंट करता म्हूण एंड दीस इज अ व्हेरी वॅलीड पॉयंट म्हणून तेजेय कॉन्स्टिट्युन्सीन डेव्हलपमेंट जाल्लें आसा आतां थोडे आमदारांक दिसताले आमचे हितून कांयच जावं ना भरपूर डेव्हलपमेंट जातलें BJP बरोबर गेल्यारूच जातलें म्हणून ते येयले हो विशय सारको क्लियर आसा आनी तुमी पळयला आख्खे गोंयकारांनी पळयला सगळे कडेन कशें बऱ्यांतले बरें डेव्हलपमेंट जालां तें आतां हें सगळें उलयतना GST कावन्सिलर तो आयलो म्हणपाक लागलो की कसिनोचे प्रॉब्लेम आसा ते ग्रॉस गेमींग रेव्हेन्यू GGR फॉर्म्युला एडॉप्ट करून डबल इंजिन खूब कडेन चलना म्हणटा ना हें एक्चुअली गोवा आनी सिक्कीम लागता हांव स्वताचो ते कारणाक लागून झगडलेलो आसा आनी आमकां क्लियर एश्युरन्स मेळ्ळली आफ्टर 6 months वी वील रिव्यू हें जे फॉर्म्युला एडॉप्ट केला ते बदल हाडपाक आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा आफ्टर इलेक्शन्स आर ओवर when the next GST council meeting takes place there will be a review a specific assurance finance minister and दिल्ले आसा एक केपे न्हू 2-3 केपे सो हो इश्यू दिस इश्यू दुसरे ते म्हणटात की तुमकां जर इतलो कॉन्फिडन्स आहा आमदारांचेर तुमकां ब्रँड डेम्पोची गरज कित्याक पडली एक आमी लक्षांत दवरपाक जाय आवर ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र बाब मोदी believes in out of the box solutions for everything what he has done in last 10 years 10 वर्सां तो विकास तेणे आख्खे देशान केला आख्खो जग पळयता हें आनी सांगपाक गरज ना गोंयानूय केला आख्खे देशान केला तेन्ना हे आउट ऑफ द बॉक्स थिंकिंगान तांकां ही वॉन्ट्स सम डिफरंट कॅन्डिडेट्स apart from the political class to bring a refreshing change जे आमी म्हणटा दुसरेच भाशेन बरे बरे म्हणजे लोक हाडपाक आनी ते दृश्टीन हें तेजें स्वताहून डिसिजन जालें एक महिला हाडपाक जाय जेन्ना आरक्षणाचें आमी उलयता 30% आरक्षण आसपाक जाय रिजर्वेशन आसपाक जाय विमेन हिंगा 50% रिजर्वेशन जालें एक सीट काडून विमेन दिलें आतां ती विमेन जी आसा ती बायल जी आसा खुंयची हाडपाची एक जे कोणाक गरज ना पॉलिटिक्सानसून कितें करपाचें नाल्यार आज आरोप
प्रत्येक पॉलिटिशियनाचे येता आपले घर बोदता जशें काँग्रेसी टायमार चड जाताले आनी जायत आसा ते जाताले म्हूण ते घराणेशाही पॉलिटिक्स जाताले म्हूण जे कोणाक कांय नाका ती श्रीमंत एक तिमलो फॅमिली मुडावीक मडगांव म्हणून साऊथ गोवा ते सीट दिले मागीर लग्न करून हांगा देंपो फॅमिली येयली द रिचेस्ट फॅमिली इन गोवा वेन शी हॅज मॅरीड इन सच अ फॅमिली ते कितें पयशे करपाची गरज आहा Okay. सो शी वॉन्ट्स टू गिव बॅक समथींग टू सोसायटी Okay. दे गरिबांक कितें करपाचें आनी कितें बरें डेव्हलपमेंटल काम करून तुम्ही म्हणता इश्यूज this जे is a- आसा तुम्ही म्हणता पार्लिमेंटात this is a- रेज this is a करपाचे progressive म्हणून step. मान्य प्रधानमंत्री ते सिलेक्ट केला रॉंग कितें आहा हितून विजय बाब आता तुगेले नॉर्थाचेर येवया नॉर्थाक कितें तुम्ही खलपा तुम्ही भाशणां सगळी सावथाकच चालू आहात नॉर्थाक कितें तुम्ही अशें ठरयलां की सगळं 80% फोकस सावथाक नॉर्थाक फक्त 20% घाल्या पुरोबी म्हणून ना ना पयलें म्हणल्यार हय. हांव हे दोनूय कॅन्डिडेट काँग्रेस पार्टीचे कॅन्डिडेट हांव इंडियाचो एक भाग 4-5 पार्टीचे मदीं एक म्हाका जंय आपयता थंय हांव वतां बाब खलपा बरोबर हांव जो इशू घेतालो आमचो पण भोवमान नॉर्थाक कॉन्टेस्ट आसा काय ना पळय कॉन्टेस्ट आसा ना हें तुजें एसेसमेंट करपाक तुका रायट आहा ओके म्हाका दिसता तें अशें की अंडर करंट ह्या आमच्या सिटींग एमपीचेर आसा म्हणूनच बीजेपींतल्यान चोपटे कोण तो दिलीप परुलेकर खूब जाणांनी म्हणिल्लें की बदल जावची कॅन्डिडेट चेंज करचो सो श्रीपाद नायकाक तांणी दिला तो रिलक्टंटली तिकीट दिल्या हय. अशें दिसता आनी प्रधानमंत्र्यान पसून पयर म्हणलें की आपूण इतलें गोंयाक ते मानता हें तें सगळें पूण म्हादय म्हणटा तो मेन इशू जो आहा ताजेर एक उतर काडलें ना आनी होम मिनिस्टरान हाजे पयलीं म्हणिल्लें आहा म्हादय कडून अशी दिली म्हणून कोणाक दिली कर्नाटकाक दिली आमच्या मुखेलमंत्र्यान दिली मागीर म्हादय इज द लायफ लायन ऑफ गोवा एफेक्ट्स नॉर्थ गोवा इन प्रिंसिपल प्रिडॉमिनंटली एफेक्ट्स नॉर्थ गोवा ताजेर एक आवाज केलो ना साऊथ गोवाचेर दाबोली एअरपोर्ट बाब मोविनाची मतदारसंघ थंय तो कंटिन्यू जातलो म्हणून प्रधानमंत्र्याची गॅरंटी दिल्या म्हणून मुखेलमंत्री सांगता पूण तें तशें चलना बेगमपेट म्हणटा तो एअरपोर्ट 3,000 कोटी रुपया मोडिल्ले हैदराबादाक तो एअरपोर्ट 3,000 कोटी रुपया मोडून पसून बंद केलो आनी जीएमआर चलयता तो शमशादाबाद एअरपोर्ट म्हणतो आतां चालू आहा सो जे हैदराबादाक जावंक शकता ते दाबोलीची अवस्था जावंक शकता हे आमकां हो फोकस आहा तशेंच कोळसो म्हणटा मेन इशू आहा पर्रीकार पयलीं आसतना 2.2 मिलियन मेट्रीक टन आशिल्लो आतां जालो 15 मिलियन मेट्रीक टन तांचो 2013 टार्गेट आहा 51 मिलियन मेट्रीक टन करपाचो म्हणल्यार सगळो डेव्हलपमेंट विकास जो जाला तो बरो आहा पूण जर तुका सावूत ना तुका जर भलायकी ना तुका जर कॅन्सर जाता एन्थ्रोसीस म्हणटा ती डिजीज आहा विच इज बिकॉज ऑफ एक्युमुलेशन ऑफ कार्बन हें जर जावन ताजे तालुक्यांतले लोक मरूंक लागले जाल्यार कसलो विकास हो ओके महेंद्र बाब रिस्पॉन्ड टू ऑल दोज 3 पॉयंट्स ते म्हणटात की उत्तरेक म्हादयचो इशू आसा जाचेर तुमी सोल्युशन दिनात एअरपोर्टाचो इशू आसा जो तुमच्याय मतदारसंघात लागतात कोळशाचो इशू हा फक्त खंयच्या एका मतदारसंघाचो म्हणना तो अख्खे गोंयचो इशू सो रिस्पॉन्ड टू ऑल दे आर सेइंग देर इज अ अंडर करंट तुमकां नॉर्थ सद्याक बरें खुशी दिसता बट देर इज अ स्ट्रॉंग अंडर करंट हो तांचो आर्ग्युमेंट पहिले म्हादयाचेर येता म्हादय इश्यू म्हादय आपली आवय आमचे मान्य मुख्यमंत्र्यांनी म्हणला आनी हो स्टँड आमच्या आख्या सरकाराचो जावन आसा म्हणून आमी गंभीरपणान हो विशय आमी सुप्रीम कोर्टानूय मांडलेलो आसा आनी सुप्रीम कोर्ट आमकां 100% जस्टीस मेळोवन आमकां जाय तशें जातलें म्हादय कशें आमी सॅक्रिफायस करपाक दिवपाना बिकॉज दीस इज द लायफ लायन ऑफ गोवा कोणूच कोण दुसरे एअरपोर्टाचे जे तुमी सांगला आतां सादो मनीस सुद्दां थिंगा उबे रावन पयल्या भरपूर काम चालू आसा आनी 2 एरो ब्रिज थिंगा घालपाक म्हणजे आनी 2 प्लेनाचें पार्किंग जावपाक 450 कोटी ते मोडटा फुडें एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डींग आहा ती डेमोलिश करून 3rd फेजान तेंचे आनी 2 एरो ब्रिज येता तो एअरपोर्ट तरी बंदूच करपा जाय आसलो जाल्यार इतलें काम कित्याक तें करपाचें नंबर 1 नंबर 2 इट इज द मोस्ट प्रेस्टिजियस इश्यू ऑफ एअरपोर्ट ऑथॉरिटी रन बाय एअरपोर्ट ऑथॉरिटी ऑफ इंडिया तेंचे म्हणणें आहा आमी केन्नाच बंद करपाना 1-2 एअरलायन थिंगासून शिफ्ट जाले आनी जीएमआरान तेंकां इट इज अ प्रायवेट एअरपोर्ट हें तें ऑफर करून ते थिंगा गेले म्हूण एअरपोर्ट बंद जायना ओ कसोय बंद जावपाना हांव खात्रेन सांगपाक शकता आमचे मान्य मुख्यमंत्र्यान सांगला सेंट्रल मिनिस्टर्स हांवूय तेंचे बरोबर मेळ्ळलो आसा आनी
आमी जाय जाल्यार थिंगा आनी फ्लायट लँड जाता आनी चार्टर लँड जाता ती स्थिती आमी हाडटले कित्याक गोंय आमचें धाकटुलें Okay. गोंय. इट मग कॅनॉट बी ते द म्हणटात- केस इट कॅनॉट बी द केस दॅट साऊथ गोवा इज सॅक्रिफायस मोस्ट ऑफ द बेस्ट hotels in 5-star category, 7-star category in the south. We will never let this happen. ओके ते म्हणतात 5 टर्माची अंडरकरंट आसा एंटी इन्कम्बन्सी आहा. तुम्ही किती म्हणतात परत तुमच्या आमदारांच्या बळाचेर यू विल टायड ओवर इट. सो एंटी इन्कम्बन्सी आमकां लास्ट निवडणुकेकूय सांगिल्लें असेंब्ली इलेक्शना एंटी इन्कम्बन्सी थर्ड टायम इट इज इम्पॉसिबल. आमी कशें सत्तेर येवपाना आनी कितली प्रयत्न केली जाली इतली प्रयत्न सगळ्या विरोधक एक जावन सुद्दां करून तेंकडे मेजॉरिटी येवपा जावं ना. आमची मेजॉरिटी जाली आनी मेजॉरिटी जातकूच जेन्ना केंद्रासून बाब नरेंद्र मोदीचो जेन्ना आमकां सपोर्ट मेळ्ळो आमी पळयलें की लायक मिन्स गशिंग वॉटर्स दे केम टू अस टू जॉयन अस फ्रॉम ऑल द पार्टीज म्हणून आज आमी 33 आहा 40सांतले. गोडी फाल्यां ती स्थिती बदलून आजुनूय दुसरे येवपाक सोदता ही स्थिती आसा आनी नाका आनी नाका आमकां पूण येवपाक सोदता ते हांव तुका सांगता कित्याक विकास पळोवन डबल इंजीन आनी जेन्ना तुमी पळयतले तातूंतले येवपाक सोदतात फाल्यां तुमी पळयतले बाब नरेंद्र मोदी जेन्ना व्हडली मेजॉरिटी घेवन सेंटरा जेन्ना परत पार्लिमेंटान निवडून येता आनी परत प्रधानमंत्री जाता तेन्ना स्थिती पळयतले तुमी लोकांनी हे लक्षात दवरपाक जाय. आतां विरोधकाचे कितें जाला हुंयचे इश्यू ते डरायता हुंयचे इश्यू ते हाडटा. लास्ट टायम सेटल जाल्ले लास्ट टायम इश्यू सेटल जाल्ले असेंब्ली इलेक्शना लोकांनी आमकां निवडून दिले तेच इश्यू पत्तून घासयता. हे इश्यू घेवन तुम्ही लोकां म्हऱ्या गेले लास्ट इलेक्शन जाले दोज इश्यूज आर सेटल्ड यू आर ट्रायंग टू रिविजिट द सेम इश्यूज म्हणटा ते द पीपल्स मॅन्डेट हॅज कम ऑलरेडी वॉट आर यू सिकिंग. 1 मिनिट फर्स्ट थिंग म्हादयचो लास्ट इलेक्शन आतां मेदीं तुवें कितले हे केले न्यूज हे काडलो की म्हादय डायवर्ट जाली आतां इट्स इन द प्रोसेस ऑफ बींग डायवर्टेड. इट इज बिटवीन 22 and 24 इन द लास्ट 2 years इट हॅज बीन एफेक्टेड. प्रवाह म्हणटा तो केन्ना जालो 22 पयलीं जालो जावंक ना आतां जालो. सो ते दीज आर इश्यूज विच आर देर. हांगा एअर इंडिया गेटवीक फ्लायट मोपा केन्ना गेली 22 गेल्ली काय हे दिसांनी गेली. कतार केन्ना शिफ्ट जाले मोपा हे दिसांनी जालें काय पयलीं जालें. भायर ती ओमान एअरबेज केन्ना गेली. सो ऑल दीज आर फ्रेश इश्यूज. दीज आर इश्यूज बिटवीन द लास्ट असेंब्ली इलेक्शन and this Lok Sabha election, and these are issues which are local issues which affect our economy, affect our livelihood. आणि म्हाका अशें दिसता की जे कितें श्रीपाद नायकान डेव्हलपमेंट केलें नॉर्थ गोवान तुमी सांगतात कितें आयुष आनी ते इलेक्ट्रॉनिक सिटी आनी मोपा हाजे खातीर कितली जमीन गोंयकारांची एक्वायर केली 90 लाख स्क्वेअर मिटर एक्वायर केली. कितले गोंयकारांक जॉब लागले कितल्या टॅक्सीवाल्यांक थंय हे मेळटा गिरायक मेळटा 3 दिसांनी एक भाडें मेळटा 1000 टॅक्सी आहा कोणाचें पोट भरता हातून. सो मोपा एअरपोर्ट म्हणटा तो करून फायदो कोणाक जालो तुमकां जालो जीएमआराक जालो काय सिंधुदुर्गाक जालो. सो इतले हे सगळे आनी एक जे घेवन गेले लोकां म्हऱ्याक 2022 म्हणून 450 कोटीची बिल्डींग जाता दाबोली आनी एक एरो ब्रिज जाता. हांव ताका सांगता की बेगमपेटाक 3000 कोटी मोडिल्ले मोडून पुचून तो एअरपोर्ट बंद केलो 12 वर्सां जाली आतां. आणि तो एअरपोर्ट बंद करून शमशाबाद एअरपोर्ट म्हणतो नवो स्टार्ट जालो विथ जीएमआर इज युजिंग. सो हेच जीएमआर हांगा करचे नाही कित्या वयल्यान बरें कोण गॅरंटी दिता. बरें विजय बाब म्हाका तांचो एकूच प्रश्न की हे इश्यू घेवन तुमी लोकां म्हऱ्या गेले ना आमी हो इश्यू नवो दीज आर ऑन गोईंग इश्यूज. सेकंड खंयचे इश्यू घेवन या डेमोक्रेसी इंडियनची ती उरतली काय ना कॉन्स्टिट्यूशन जितें उरतलें काय ना तांचेच एमपीन म्हणिल्लें आहा की आमकां 400 पार जाले जाल्यार आमी कॉन्स्टिट्यूशन चेंज करतले. हांणीच हे दिसांनी काडला आनी 2 मुखेलमंत्र्यांक जेलान घाल्या. कसलें इलेक्शन हे कसली लोकशाही. सो हे इश्यूचेर झगडुया खंयचे इश्यूज काडया. नॅशनल इश्यू म्हणटा हो आहा टू सेव्ह डेमोक्रेसी सेव्ह कॉन्स्टिट्यूशन. मोहिन बाब येस क्विकली. आतां टू रिटेन दाबोलीम एअरपोर्ट बाब विजय इसरता इट वॉज अ कॅबिनेट डिसिजन. ते डिसिजन अजून ओव्हरटर्न करूं ना. सेम डिसिजन प्रिवेल्स म्हणून केंद्रान एश्युरन्स दिल्ली आसा. यू हॅव टू बिलीव द सेंट्रल गव्हर्मेंट म्हणल्यार तो एअरपोर्ट कसोय बंद जायना आतां कामूय चालू आसा. बेगमपेट एअरपोर्ट आनी हांगा कंपॅरिजनूच ना एंड दीस इज वन ऑफ द बेस्ट रन एअरपोर्ट्स विथ दॅट मच ऑफ ट्रॅफिक. नंबर 2 बाब मोदीन सांगला तशें हाव टुरिजम फुटप्रिंट इज गोइंग टू इन्क्रीज विथ कन्वेन्शन सेंटर वेडिंग डेस्टिनेशन. जेन्ना इतले लोक गोंयान येतले आनी अजूनय येवपाक सोदता आमकां दोन्ही एअरपोर्टांची आवश्यक गरज आसा. सो वेर इज द क्वेश्चन ऑफ क्लोजिंग डबोलीम एअरपोर्ट. म्हाका फायनल मोहिन बाब सांगात व्हेरी फ्रँकली तुमचे प्रेडिक्शन नॉर्थ आनी साऊथ तुम्ही दोन्ही जिखता म्हणटात. वॉट इज युअर लीड प्रेडिक्शन फायनल.
सी नॉर्थ आम्ही साधारणपणे 1 लाख प्लस वोटांनी जिखतलेच. सो यू कॅन इमॅजिन दॅट वी आर इन्शुर्ड फॉर इवन अ वर्स्ट केस सिनारो. ओके जे विजय मुट्टा हांव म्हणना विजय मुट्टा. सो वी आर ऑलरेडी इन्शुर्ड फॉर दॅट. ओके सावथा आम्ही मुट्टा आणि खात्रेन मुट्टा. वी आर गोइंग टू विन बाय 50 or 60,000 votes. खात्रेन मुट्टा. You are halfway through the election. You are still insured. sticking to that figure. Yes, I'm still sticking. It is based on reality, a realistic assessment. सगळे सारखे व्यवस्थितपणे पळोवन आम्ही उलयता. Okay. म्हणून हांव म्हणटा वर्स्ट केस सिनेरियो ते अर्धे जायत पूण आमी जिखले न्हू. दोन्ही सीट जिखले कम्फर्टेबली. ओके. तर विजय बाब फायनल तुमचे प्रेडिक्शन फॉर नॉर्थ आणि साऊथ ते म्हणतात तांची इन्शुरन्स इज एम्बेडेड इन दियर लीड म्हणून. आता एक बरें दिसलें म्हाका मोविनान सत्य उलयलें की 10 दीस आतां इलेक्शनाक आसतना 9 दीस आसतना तो म्हणटा की आमी अर्द जाल्या. इतले आमदार घेवन भाड्याचे बैल 33 आमदार जावन ते अर्द जाल्या हें ताणें एक्सेप्ट केलां हें बरें. दुसरें आय एम नॉट अ एस्ट्रोलॉजर नॉर एम आय अ सेफॉलॉजिस्ट सिटींग इन द तुम्ही ग्राउंडार आहा म्हणून विचारता. हांव ग्राउंडार आसा तितले हांव कांय कॅन्डिडेट न्ही. सो आय वील नॉट टेल यू अबाउट लिड्स. आय वील ओन्ली टेल यू की गोंयकारांचे काळीज जंय आसता थंय गोंयकार मत मारता. कितलीं विकते घेवपाक ट्राय केले, कितले फटीची आश्वासनां दिलीं जाल्यार सुसंस्कृत गोंयकार हुशार गोंयकार न्याय दिता आपूण मत मारतना. आनी ताका हें केपें खबर आहा की ताजी लोकशाय दीस इज द 18th जनरल इलेक्शन दॅट इंडिया इज हॅविंग. Ramchandra Guha is saying it is the most important election after 1977 and it can be the last real election for the country. Okay. Real election. Okay. Yes, last पुतिना भशेन 97% वोट मारून जिखपाचे आहा लोक. मोहित बाब रिस्पॉन्ड टू दॅट क्विकली अँड देन वी म्हाका एकूच सांगपा जाय जे ते म्हणटा हांवें अर्दे कुटे म्हणूना. हांवें म्हणला वर्स्ट केस सिनेरो देर ऑलवेज हॅज टू बी अ प्लॅन बी. ओके फॉर एनीथिंग. सो आमकां प्लॅन बी गरज ना. वी आर विनींग विथ थम्पिंग मेजॉरिटी इन बोथ द सीट्स. एक हांव ताका सांगपाक सोदतां. दुसरें विजय जे उलयता तेन्ना तो सावथाचे उलयता तेन्ना ऑटोमॅटिकली तो मायनॉरिटीचेर बॅक करता. मायनॉरिटीचेर BJP वयल्यान चड लोक येवपाक लागला. म्हाजेच कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक म्हणजे इगोर्जेन काम करपी आणि तेंचे बरो असोसिएट जाल्ली सगळे कॅथलीक लोक येयला. म्हाका लास्ट येस तेका लागून सांगता गोंयचे लोक दक्षिण गोंयचे आसून दी उत्तर गोंयचे आसून दी गोंयकार विसरू ना. लास्ट एक्सपोजिशना कितले कॉपरेशन दिवन एक सुंदर एक्सपोजिशन केलें. आतांय डॉक्टर प्रमोद सावंत जे चेअरमॅन जावन आसा सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या एक्सपोजिशना इट्स गोइंग टू बी अ रियल इव्हेंट ऑफ इट्स कायंड. तितून हांवूय वायस चेअरमॅन आसा टास्क फोर्साचो. आमी भेदभाव करना, आमी कम्युनिटी डिवायड करना. आमी लास्टा सगळे गोंयकार एक. अँड दीस इज अ नॅशनल इलेक्शन. तेणी चिंतपा जाय मोदी वर्सीस हू. बाब नरेंद्र मोदी प्रायम मिनिस्टर. दुसरे सायडीक कोण तेंचो प्रायम मिनिस्टर कॅन्डिडेट तरी आसा. ती बाजी कशी जाला कितें ते समजना. कोण लिडर तेंचो कोण तेंचो प्रायम मिनिस्टरियल कॅन्डिडेट. जेन्ना इतले कन्फ्युजन नॅशनल लेवलार आसा हिंगा तेंचे कितले कन्फ्युजन आहा लोकांनी चिंतपा जाय. एकदा कितें आसता ओपोजिशना सुद्धा आहा ते दाखोवपाचे एक दांत आसता आणि चाबपाचे एक दांत आसता. सो ते दोन भाशेन आसा. ते भितरल्यान आमकांय खूब जाण सपोर्ट करता. ते हिंगा सांगचे पडले विजया फुडें स्पश्ट करचे पडले. भायर तरी दाखयले एक आनी भितरल्यान आमकां सपोर्ट केले. म्हणून हांव सांगता इट इज गोइंग टू बी अ अवलांच ऑफ सपोर्ट. इतलो सपोर्ट आमकां येवपाचो आसा. बरें विजय बाब मोदी वर्सीस हू. एकूच हे पयलें म्हणल्यार बाब मोबिनान म्हणलें हांव मायनॉरिटी खातीर उलयता. हांव मायनॉरिटी खातीर उलयना. हांव हिंदू आणि हांवें रामनमीची सुटी जेन्ना मागली तेन्ना हे डुप्लिकेट राम भक्तांनी ती सुटी दिवपाक रिफ्यूज केलें. सो हे राम भक्त आणि राम मंदिर ओरिजिनल राम भक्त. हांव खरोच आय एम प्राऊड टू बी अ हिंदू. हांव हिंदूच आणि हांव हिंदू म्हणून हांव उलयल्लो आहा. आणि हे डुप्लिकेट हिंदू सरकार जो चालू आहा तो हें एक जालें. दुसरें आमचे ST भावांक कॅट केलें. सगळ्यांनी उतर दिलें आमी तुमकां रिजर्वेशन दिता. चड ST कोण आहा हिंदू ST आहा. कितें जालें तांचें तांकां वेल्यान फटयलें. खंय आतां उलयता डिलिमिटेशन कमिशनाचेर. प्रॅक्टिकल एप्रोच आहा तेंचो स्थान दिवपाक ST कम्युनिटी सेंट्रल गव्हर्नमेंटान एश्युरन्स दिला. कितें उलयता 1970 आनी हे कोण फुलफिल करपाक शकता जाल्यार ओन्ली BJP फुलफिल करपाक शकता. तेन्ना इंदिरा गांधी म्हणटी एकूच कॅन्डिडेट आशिल्ली. दुसरो कोण म्हणतो नाशिल्लो. दुसरो कोण जालो मागीर जालो. 1977 भशेन
आता बाब मोवीन मोदी बरोबर आहा हय. आणि अशें जावंक शकता की कोण तरी बोलतोच तातूंतल्यान येवंक शकता बरें. ही लोकशाय अँड दिस इज द लास्ट होप दॅट वी हॅव. मोहीन बाब ते म्हणटा 77 अशेंच म्हणटाले म्हण इंदिरा गांधी वर्सीस हू आज तुम्ही तशें म्हणटा हो स्वतांचो आर्ग्युमेंट. आणि मोवीन तेन्ना तांचे बरोबर Okay, आसलो yeah. इंदिरा गांधी बरोबर आसलो. पळय, हांव ताका एकूच सांगपाक सोदतां, हय. लोकांनी कितलो विकास जाला, बदल जाला, इवन एट वर्ल्ड लेवल आमची लिडरशीप कितें, बाब नरेंद्र मोदी अंडर कितें आहा, कितें ती लोकांक बरे भाशेन खबर आहा, गोंयकारांकूय खबर आहा, सेंटराकूय खबर आसा. आमचे चडशे लोक भायरूय आसता. दे आर सेइंग अरे आज इंडियन म्हणल्यार आपयता लायनीन सुद्दां पासपोर्ट घेवन उबे रावल्या. आनी एकूच सांगता, आनी ही पार्टी खंयच्या मायनॉरिटीचे एगेन्स्ट न्हू. ल्हानशें उदाहरण दिता, हज कमिटी जो कोटा आसतालो, बाब मोदी प्रधानमंत्री जातकच इट इज मोर दॅन डबल. ही पर्सनली स्पोक टू दोज लिडर्स ऑफ दोज Okay. पीपल. आनी दुसरें स्कॉलरशिप्स जे मेळटले ते आमचे मुस्लीम भाव भयणी, हय. इट हॅज ट्रेबल्ड आफ्टर मोदीजी हॅज कम. दीज आर रिअलिस्टीक फिगर्स. हय. हे हांव ताका सांगपाक बरें, सोदता. हांव- मायनॉरिटीचे एगेन्स्ट आसपाचो प्रश्नूच प्रश्नूच येना. येना, okay. हे बेश्टी अफवा गायला हय. लोकां मध्ये. हय. आनी म्हाका दुसरो कोण लिडर ते चिंतपाक गरज ना. म्हाका खात्री आसा बाब नरेंद्र मोदीच परतून येतलो आनी व्हडले मेजॉरिटीन येता. ओके हे म्हाका बरे भाशेन खबर आहा. हांव इतल्याचेर थांबता. म्हाका दिसता फायनल आमी हेच म्हणटात, मोवीन बाबा म्हणला की मोदी वर्सीस हू. विजय बाब म्हणटा की लोकशाही भितर हू हो अकस्मात तयार जावपाक शकता. तो तुगेलो ग्रांटेड डन प्रमोद सावंत चलनाकात. खंयच्यान आयलो? ओके, तो ग्रांटेड डन चलनाकात. मोवीन बाब, विजय बाब, परत एक फावट थँक्स अ लॉट फॉर अग्रीइंग टू आवर इन्व्हिटेशन. आणि जशें सुरवातीक सांगिल्लें, Thank इज you. गोइंग टू बी वन ऑफ द मोस्ट ब्लॉकबस्टर डिबेट्स म्हणून. आर्ग्युमेंट्स, काउंटर आर्ग्युमेंट्स, द इंटेलिजन्स क्वोशंट ऑफ दीस डिबेट तुम्ही सगळ्यांनी पळयलात. हांव इतल्याचेर थांबता. मोवीन बाब, विजय बाब, उपकारी, पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार.